संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करिताना तरी अनाथूनय म्हाका हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करिताना तरी अनाथूनय म्हाका आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला हाताचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला हाताचेर ह्या म्हज्या तुजें नांव लिखलां नांव तुजें लिखलां हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका करिताना तरी अनाथूनय म्हाका सांडीत गी एक आवय नेणट्या बाळाक आपल्या आवय सांडी तरी हांव सांडी सोना हांव सांडी सोना सांडीत गी एक आवय
विचार तुझे नाम पवित्र सा तुझे राज हमकाई तुझी खुशी सरकार जाता तशी संसारांचा आमचो दीस पडतो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेली बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार आमीन आमगे पक्का मरलेले तुझे संगाता ते आमी तर सगळे पण सगळे पडशीचे दिस भगवंते मरिया देवाश्मया मोपयांगा देवीन अधिकार आता आनी आमच्या मरणाचे काली आमेन आमगे पक्का मरलेले तुझे संगाता ते आमी तर सगळे पण सगळे पडशीचे दिस भगवंते मरिया देवाश्मया मोपयांगा देवीन अधिकार आता आनी आमच्या मरणाचे काली आमेन आमगे पक्का मरलेले तुझे संगाता ते आमी तर सगळे पण सगळे पडशीचे दिस भगवंते मरिया देवाश्मया मोपयांगा देवीन अधिकार आता आनी आमच्या मरणाचे काली आमेन आमगे पक्का मरलेले तुझे संगाता ते आमी तर सगळे पण सगळे पडशीचे दिस भगवंते मरिया देवाश्मया मोपयांगा देवीन अधिकार आता आनी आमच्या मरणाचे काली आमेन मानवीय कुटुंबाले समतुजे संगाता स्त्री आम्ही सुख सदे पण सदै पडशीचे दिस भगवंते मरिया देवाश्मया मोपयांगा देवीन अधिकार आता आनी आमच्या मरणाचे काली आमेन मानवीय कुटुंबाले समतुजे संगाता स्त्री आम्ही सदे पण सदै पडशीचे दिस भगवंते मरिया देवाश्मया मोपयांगा देवीन अधिकार आता आनी आमच्या मरणाचे काली आमेन मानवीय कुटुंबाले समतुजे संगाता स्त्री आम्ही सदे पण सदै पडशीचे दिस भगवंते मरिया देवाश्मया मोपयांगा देवीन अधिकार आता आनी आमच्या मरणाचे काली आमेन मानवीय कुटुंबाले समतुजे संगाता स्त्री आम्ही सदे पण सदै पडशीचे दिस भगवंते मरिया देवाश्मया मोपयांगा देवीन अधिकार आता आनी आमच्या मरणाचे काली आमेन मानवीय कुटुंबाले समतुजे संगाता स्त्री आम्ही सदे पण सदै पडशीचे दिस भगवंते मरिया देवाश्मया मोपयांगा देवीन अधिकार आता आनी आमच्या मरणाचे काली आमेन मानवीय कुटुंबाले समतुजे संगाता स्त्री आम्ही सदे पण सदै पडशीचे दिस भगवंते मरिया देवाश्मया मोपयांगा देवीन अधिकार आता आनी आमच्या मरणाचे काली आमेन महिमा बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या प्रसादेने सदा सुवाता आमेन E mucho Jesus, digi patka deka bokshi, tem goda chau jante, tigani van, same satmya, सर्वदृष्टिका पूर्तीची अधिकार आज्ञां सर्गापूर्वं सुविशे सर्वे स्फोरातिका लाभोय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पंकय सस्ना सुविशे सर्वे स्फोरातिका लाभोय आणि निरंतर प्रकाश तिचेर पांगय सुविशे सर्वे स्फोरातिका लाभोय आणि निरंतर प्रकाश तिचेर पांगय आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं नमान मरिया कृपेन बरडले समी तुझे संगाता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैवी पॉल तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिया कृपेन बरडले समी तुझे संगाता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैवी पॉल तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिया कृपेन बरडले समी तुझे संगाता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैवी पॉल तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिया कृपेन बरडले समी तुझे संगाता श्री आम्ही तर तू सदैव आणि सदैवी पॉल तुझे कुशीचे जेजू नमान
मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीचे जेजू नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे संगाता स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैवी फॉल तुझे कुशीचे जेजू महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या इमोजा जेजू तेची बातगाती का बक्षी एम कोडाच्या उजांतले ती गाणीवर समे सत्म्या सडगत तुझी का कोलतीची अदेक आसल्याम सर्गापून पाय ससना सुविशे सर्वेस पोराती कलाबोय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पाकय ससना सुविशे सर्वेस पोराती कलाबोय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पाकय
ग्रास सकामून सर्गरास उडासून तो सासू तुगा नवीडा त्या गावान ना काय आकान बगसस ना तुझी दिल्या आम्ही ससनात जितेल्या आम्ही ससनात जितेल्या कामांचे जातास काबान करसून जातास बान एक दीस विशे वाचू सुंदर मेळटलो आमचो एक पोट जातलो सजनातूर सोना बांबू आमचो जितेल्या आम्ही ससनात जितेल्या आम्ही ससनात जितेल्या सायबी आमची मान राखोटी आसा सदा सुस्वागतींच्या आमकां सदांच सरीत सरमळटली आमकां ती सरमळटली जावना आमचो वेगळा आसा आम्ही ससनात जितेल्या आम्ही ससनात जितेल्या
सर्पदरा बाबा सगळ्यांनी प्रतिमिचार असणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्यास पुत्र आमच्या सम्या तो पवित्रात्मेर वेगळे समलो अंकार मर्यादा सन्मालो पण सपला तका तने कसले तका साजलो तो मेलो आणि तका निके पिलो तो मेल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो परतोन शिवांसलो सगळा सर्पदरा बसला तेंतांशव्याने मेल्यांशी मुनसिब घरातलो सतमंता पवित्रत्म्या कातोडे पवे सभे भक्तांसह एकतार पातकांचे बक्षाने पुडीचे जीवनपण ससनांचे जिवीत आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमचे पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार भगवंते मरिया देवाशी मया मापियांगा देवीन अधिकारात आणि आमच्या मरणाचे खाली आमेन. भगवंते मरिया देवाशी मया मापियांगा देवीन अधिकारात आणि आमच्या मरणाचे खाली आमेन. भगवान मरिया देवाशी मया मापियांगा देवीन अधिकारात आणि आमच्या मरणाचे खाली आमेन. प्रसादिन सदा सर्वत आमेन. ते मगाच्या पुताचे आमच्या समयाने सडंदरा जेजू ख्रिस्ताचे पुढ्याने रगत आत्माने देवपण आमच्या पत्कांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पत्कांच्या ब्रेकपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामरी फात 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 जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामरी फात. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर. सुविशेष सर्वेस्पराती कालाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचेर पांकय ससना सविशेष सर्वेस्पराती कालाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचेर पांकय सुविशेष सर्वेस्पराती कालाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचेर पांकय. आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीक्षणापासून सगळ्या संसाराचे काकोत कर. आमच्याने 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 सगळ्या संसाराचे काकोत कर.
आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आम्हारा आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर सस्नासो विषय सर्वे स्फोराती कालाबय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पांकय सस्नासो विषय सर्वे स्फोराती कालाबय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पांकय सस्नासो विषय सर्वे स्फोराती कालाबय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पांकय आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परीकपणापासून आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर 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 हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता आम्हारा आमच्याने सगळ्या संसाराचे काकोत कर विषय सर्वे स्फोराती कालाबय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पांकय सस्नासो विषय सर्वे स्फोराती कालाबय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पांकय सस्नासो विषय सर्वे स्फोराती कालाबय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पांकय
आमच्याने सगळ्या संसाराची काकूत कर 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 हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता मारा आमच्याने सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता मारा आमच्याने सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्नासो विषेव सर्वे स्फोराती कालाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचेर पांगय सस्नासो विषेव सर्वे स्फोराती कालाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचेर पांगय सस्नासो विषेव सर्वे स्फोराती कालाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचेर पांगय आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या ब्रेकपणापासून आमच्याने सगळ्या संसाराची काकूत कर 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 हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता मारा आमच्याने सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता मारा आमच्याने सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता मारा आमच्याने सगळ्या संसाराची काकूत कर सस्नासो विषेव सर्वे स्फोराती कालाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचेर पांगय सस्नासो विषेव सर्वे स्फोराती कालाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचेर पांगय सस्नासो विषेव सर्वे स्फोराती कालाभय आणि निरंतर प्रकाश तिचेर पांगय
박이 벌어서 제수 무소 루카리움 가스자 안한다소 sergadaijiha baldevaso tachasretan bun nitalkello
शहरांच्या लग्नात आपले महिला पद्धत आमची कथा पद्धतीचा जे
पहिलं नसते सुमीचे सोमान आणि आमच्या बाबा सगळ्यांच्या बघेना पण शांती घे राजन काही दिवशी सदरता ऋषी संसार मुगाळ भाव भयणीनो सुमयाचेर भावार्थ स्वीकार केल्ली आमची बहीण डोरोथिया ह्या भावार्थांत तिचे सगळें जिवीत सदांच जियेल्ली तिच्या कश्टा वेळार पिडे वेळार तिच्या जिवितांतल्या संकश्टा वेळार ह्या देवाचेर भावार्थ तिणें दवरून आपणाचें सगळें जिवीत सारलें आज ह्या सोम्या सांगता सदां काळ जियोंक ती भायर सरले आसता आमी सगळीं हांगासर तिका अंतीम नमान वांटोवच्याक आमी आसा तिच्या मरणा वरवीं दुखेस सरल्या तिच्या कुटुंबाक देव बुजावून पाठवली म्हणून आमी मागता आसतना ह्या पवित्र रितींत आमी भक्तीपणी वांटेली जावया. कष्टात येयल्यानो येया वजन मुखेल्यानो
सर्वेश्वर तुमचे सवय असो तुमचे सवय असो. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा ठाकूरतीन आमची मागणी ऐकून घे. तुझ्या साखरने दोरोत्याच्या आत्म्यात या संसारांतलो बाय सरून फरमायलाय तिका सर्गींच्या सुखार पावय आणि तुझ्या भक्तांचे सांगातीन कर. आमेन. ठाकूर तिच्या बापा आणि सर बुजवणेच्या देवा तू सास्तीक मोगान आमचे जतन करताय आणि मरणाचो काळो जिविताच्या उजवाडान बदलताय. दुकान सुस्काटलेल्या तुझ्या साखरांचे तुझी दिस्त घाल म्हणून आम्ही कालतेपणी प्रार्थना. सर्वेश्वरा जा तू आमचो आसरो आणि बळ आणि दुखाच्या काळोख आणि वेळा बतावन तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडाक आणि शांतीक आमकां उबार. तुझ्या बुतान आमच्या सुमयान आपण मरून आमच्या मरणाचो नाश केलो आणि पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. आमी ताचे सशीन दावाशी कर आणि अविनाशी जिविता उपरांत आमच्या दोळ्यांतली सर्व दुखां पुसून वेतली दय. आमच्या भावा बहिणी कडेन आमकां एकवटाय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सस्ना सोविशेव सर्वेश्वरा तिका लागय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पंकज. सस्ना सोविशेव सर्वेश्वरा तिका लागय आणि निरंतर प्रकाश तिचे पंकज. तुझी खुशी जाम, तुझी खुशी सांपोनी
तुला गाया मुझे तुका तुझे सशी देवा तुझे सशी देवा तुझे सशी Poina tări asta Suryo tări devta
सशी देवा तुझे सशी कुसापुनी का ओट लागी गायन मुझे तुका तुझे सशी देवा तुझे सशी देवा तुझे सशी मोगामी तुझो करता पोळे ना तुका केदारी आमी पागेता तुझे ती बरवस्ता मागितो तुझ्या उतरा प्रकाशो ना तो मरण पडेमसो वाटेली तो नव्या जिवितासो सोम्या कोणा लागी वचो आमी तुझे दयाचा उतरा जिविताची देखो ना तुका आमी तरी मोगामी तुझो करता ओळेव ना तुका केदारी आमी पागेता तुझे तीर बरवस्ता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसो मगाळ भाव भयणीनो ह्या संवसारांत सुमार 60 वर्सांचे जिवीत आमच्या भयणी डोरोथियाक देवान वर्त्या मोगान फावो केल्ले सोम्या सांगाता एकवट लेते तिच्या जिविताच्या हर एका घडये ह्या देवाचो तिणें मोग केलो तिच्या सुखांत तिच्या कश्टा वेळार प्रतीक जावन तिच्या पिडे वेळार ह्याच सोम्याचेर विश्वासून ती जियेली जेजू क्रिस्तान सांगले ते उतरां येया मुजे सरशी सोमेस तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशव दितलो ही उतरां आज आमच्या भयणीक सोम्या सांगाता जियोंक आपोवणे दितात आमची बहीण सोम्या थंय सदां काळ जियोवच्याक भायसून गेल्या आसता देव तिका आपली सर्व पातकां बगसून तिच्या राजांत घेवन दी म्हणून ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया सांगदास आमी हर एकले ह्या संवसारांत बरवशाची यात्रिकां जावन आसाव आमचो भावार्थ आमच्या देवाचेर सदांच तीर दवरून ताका मानवचें जिवीत जियोवन आमी आमच्या भयणी बराबर सदांच एकवटच्याक गरजेचो आदार आमी मागया सुम्याचें बलिदान फावो ते प्रमाणे भेटोवच्याक आदारिल्ल्या सर्व पातकांची दूख धरया
सांगता आमी म्हणया हांव बातके सरपद वेदा देवात आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनाचें धरून मनान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं बदकां केल्यात अमचो अपराध अमचो बोवड अपराध ह्या पुस्तक घेवन सदां सोपकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनाती करातून प्रार्थून मागता सरपद वेदा देव आमची काकूळट करूं आनी आमची भातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या गोपान पातक्यांक मेळटा काकुळटीचो सागर आनी भाग्यवंतां सुखाचो समदेर. डोरोथिया आमच्या भयणीची कूड आज आमी भाऊपणाच्या मोगान मातयेक लायता तर ह्या विनाश जिविताच्या बांदपसांतले तिका सोडून तुज्या विंसलेल्या संगाती सासनाच्या सुखांत वांटो दे आनी पुनर्जिवनपणाच्या दिसा कुडी आत्म्या सयत तुका रूप बगूंक पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांत पावलान रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतले वसाब. बाबा भयणीनो, जांकां देवाचो आत्मो चलोवन वता ती देवाची भुरगीं. कित्याक तुमकां मेल्लेलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बियाबरीत जिवानाक तुमकां वर्ण पावयना. बागार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बोलान देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशे करता. देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक राजवत दिता. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दैजाची वारिसदारी वय तितलेंच न्ही क्रिस्तासोवे देवाच्या दैजाची सहवारिसदार आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेचो आमी वांटेली जावंक फावतेल्या. ह्या काळार आमी सोंसताव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे ते उगडापी जावची आशा ते महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्ही म्हूण म्हाका दिसता. आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाला उगडापी करीत म्हूण सगळी रचना वोट आत्रेकान राखून आसा. सगळे सृश्टेन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार ते तिचे स्वंत कुशे वरवीं न्ही. बागार तिका तशें काल केल्ले देवाचे कुशे वरवीं ते जाला. तरी सृश्टीक एक बरवसो आसा. आपूण नासाच्या गुलामपणांतली सुटून देवाच्या भुरग्यांचे महिमेन स्वतंत्राची वांटेली जातली म्हूण तिचो बरवसो. कित्याक प्रसूती फुडें येतात ते येण्या बरी सगळी सृश्टी आपले हर एक रचना सोवे आजून पर्यंत कश्टा दुखींचे हास्कार सुहास्कार सोडनासा म्हूण आमी जाणाव. सगळी सृश्टी मात्र न्ही पवित्र आत्मोस प्रधान फोल म्हूण घेतलेली आमी आमचे सगळे कुडीक गुणापणांतली सुटका मेळोवन देवाच्या भुरग्यांचे दातपण म्हूण केदाला लाभता म्हूण आत्रेगून आसता. अंतस्करणी सुस्कारता. देवाचे उतार हे.
च्या सोम्या मोच्या देवा तुका मोजो आत्मो तानेता देवा तूच मुजो देव तुझ्या दर्शनाक हांव अत्रे गुण आसा तुका म्हजो आत्मो तानेता उदक नातलेले सुके धरणी बरी मुजी गोड तुका लालेता मोच्या सोम्या मोच्या देवा तुका मोजो आत्मो तानेता तुझ्या मंदिरांत तुका हांव दिश्ट उबारता तुझी पदवी आनी महिमा देखून हांव आशेता तुझ्या मोगाचो अणभव जिवा प्रासरे मुझे म्हूण तुजी महिमा वर्णिता मोच्या सोम्या मोच्या देवा तुका मोजो आत्मो तानेता सगळे म्हज्या जिणेंत हांव तुका वखणटलो तुजें नांव काड आसोडटलो परवणेच्या जेवणा परी म्हजो आत्मो दादोशी जातलो संतोशाच्या ताल्यान म्हजें वण तुका वंदितले मोच्या सोम्या मोच्या देवा तुका मोजो आत्मो तानेता मोच्या सोम्या मोच्या देवा तुका मोजो आत्मो तानेता Alleluia, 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 Alleluia. Bapa सर्गा आणि प्रेतोमेच्या दुनिया तुझी स्तुती करता कित्या राजाचे गोट लांडा तुवें उगड्याय Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवे आसो सामा तेव्हा फरमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू आपल्या सेसा लागी म्हणा लागलो मनशा पोत सगळ्या देवदूतां सांगत आपल्या महिमेन येतच आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो आनी समेस्त परजा ताचे समोर जमो जातल्यो गवळी बोकड्यांक वेगळी करता तशें समेस्त मनशांक एकामेका तो वेगळी करतलो बोकड्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक तो रावयतलो उपरांत उजव्याक आसल्ल्यांक राय म्हणटलो येया तुमी म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो
संवसाराच्या आरंभतावन तुमकां म्हण तयार करून दवरलां तें राज तुमचें दायज करून घेया. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें. हांव ताणिल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें. हांव बरको आसलो आनी तुमी म्हाका तुमच्या घरांनी आसरो दिलो. हांव उक्तो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें. हांव पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजें जतन घेतलें. बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळयोवंक आयल्यात. तवळ ते भाग्यवान ताका जाप दिवन म्हणटले, केदाळा सुमया, आमी तुका भुकेल्लो देखल्लो आनी तुका आमी खावंक दिलें. केदाळा तुका थाणिल्लो पडिल्लो आनी आमी तुका पियोंक दिलें. केदाळा आमी तुका परको आनी उक्तो आसलो देखल्लो आनी तुका आमी आसरो आनी न्हेसोवंक दिलें. केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखल्लो आनी तुका आमी भेट दिली. तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतस्व हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें. उपरांत आपल्या दाव्याक आसल्ल्यांक तो म्हणटलो, वसा म्हज्या दोळ्या मोकले शिरा पडुल्ल्यानो, देवसराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यान. कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका खावंक दिलें ना. हांव थाणिल्लो आनी तुमी म्हाका पियोंक दिलें ना. हांव बरको आसलो आनी तुमी म्हाका आसरो दिलो ना. पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो आनी तुमी म्हाका पळयोवंक आयले नात. तवळ तेय ताचे लागीं विचारतले, केदाळा सुमया, आमी तुका भुकेल्लो आनी थाणिल्लो देखल्लो, परको वा पिडेस्त वा बंदेंत आसलो पळयल्लो आनी आमी तुज्या कुमकेक येवंक ना. आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो, सतस हांव तुमकां सांगता, जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना. ते वेतले सासणाच्या क्यास्तीक, पण भाग्यवंत वेतले सासणाच्या जिविताक. देवाचें उतर हें, वखरी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता जेजुताय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एका आवयचें मरण, तेची निर्जीव कूड आज आमचे समोर आसा. आनी आमी सर्व ह्या कुटुंबाक बुजावण पाठोवंक हांगासर जमो जाल्या आमच्या भयणी पासत मागोवंक आमी हांगासर आसा. मंगळूर दियेसीजेच्या याजक बाप नेल्सन आल्मेडान एका आवय विशांत रचल्लें गीत ह्या पद ताची उतरां ह्या परी आसात. देवान येवेक रचलें आपल्या सारक्याचें, रूप दिलें तिका आपल्या स्वरुपाचें, रचलेल्या रचना पैकी सोबायेचें, तेंच तें रूप भोव सुंदर एक आवयचें. आवय ती आवय व्हड मोगाची, आवय ती आवय जिवीत दिवची, 24 वरांय ती जतन घेवची, सुखा दुखांत ती भागी जावची. आवय आपल्या भुरग्यांक गर्भांत आसरो दिता, आपल्या भुरग्यांचो ती बरो पोस करता. 9 म्हयने संतोशान ती वावयता, जोगासनेन ती भुरग्याक भंय हाडटा. आवय आपल्या भुरग्याक मोगान वाडयता, बगलेक रावून भुरग्यांची जतन घेता. भुरगीं पिडेन पडल्यार सुशेग करता, आपल्या भुरग्यां पासत आपलो जीव दिता. आवय आपल्या भुरग्यांक बरो फुडार दिता, त्या पासत वावंट काडन आपणाक जरयता. भुरग्यांक तिदवण दिवन वाट दाखयता, आपल्या भुरग्यांचे बरें फालें आशेता. आनी की लांब आसा, आवय ती आवय व्हड मोगाची, आवय ती आवय जिवीत दिवची, 24 वरांय ती जतन घेवची, सुखा दुखांत ती भागी जावची. मुगाळ भावां भयणीनो, एक आवयचें स्थान कोणेंच तें बदलूंक जायना.
तें भरती करूंक जायना. कित्याक आवय आपणाचें सगळें जिवीत भुरग्यां खातीर झरोवची आनी आवय एक वर्त्या मोगान आपल्या भुरग्यांक व्हड करची. देखूनच जेजू क्रिस्तान आपल्या आवय मोरये थंय एक संबंद रचल्या वेळार ह्या आवयक आपणाच्या कुर्सार्थां सयत तो हुस्को दाखयता आनी ताच्या आवयक ताच्या मोगाच्या सिसा जुवांच्या ताबेन ते दिता. डोरोथियान आमच्या भयणीन आपणाक दिल्ली ती आवयपणाची जबाबदारी ती बऱ्या रितीन सांबाळिल्ली आसा आनी हाका ताच्या कुटुंबाचे संदेश साक्ष जावन आसात. आज आमकां हर एकल्याके सोम्यात एकवटल्ल्यांक ताका साक्ष जावन जियोवच्याक एक वर्तें आपोवणें आसा. आयच्या सुवार्थेंत थंयसर जायतें बरेंपण केल्लें आनी हें बरेंपण करता आसतना तें बरेंपण जेजू कसो केल्लें म्हणलें थंयसर सांगून दिलां. जें कितें म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या भयणी मदल्या एकल्याक तुमी केलें तें म्हाकाच केलें म्हणून सुमी म्हणटा. आनी आमच्या भयणीन तिच्या सगळ्या जिवितांत जें कितें तिच्या कुटुंबाची सेवा केल्या, तिच्या शेजाऱ्यांची सेवा केल्या, पवित्र सभेचो मोग तिणें केला आनी हें सगळें सुमयाच्या मोगान तिणें केल्लें आसा आनी तिच्या बरेपणाचें इनाम घेवच्याक ती भायर सरून गेल्या. आमकां एक आवयचें मरण वर्तें दूख हाडटा, पूण हें दूख अस्कत काय असो संकेत न्हय. आमच्या दोळ्यांनी देवचीं दुखां उण्या वावरतसो तो गुर्त न्हय. जेजूय लाजराच्या फोंडार रडलो आनी मोगाचो वेगळा सर जाता आसतना काळीज आमचें रडटा. पूण सुमयाचेर विश्वास दवरिल्ल्यांक मरण जिविताचें अंत्य न्हय, बगार मरण एका नव्या जिविताची सुरवात. एका नव्या जिविताक एका सर्गींच्या दारवट्याक थंयसर आमकां एक आपोवणें. देखून सांत पावल म्हणटा, जर क्रिस्त सवे आमी मेल्या तर ताचे सांगाता आमी सस्नाक जियेतल्या. देखून आमच्या आवयन या आमच्या भयणीन वर्तो मोग सोमयासो करता आसतना तिच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचो हेरांचो तिणें प्रत्येक रितीन मोग केला आनी तिचो उडास आमच्या काळजांत सदांच उरतलो. कित्याक तिणें शिकयल्ले ते शगूण सदांच उडासांत उरतात. तिणें जियेल्लो तो भावार्थ आमकां सदांच उडासाक येता आनी तिच्या करण्यांनी ती सदांच जिवंत उरता. सांत आगोस्तिनान द कन्फेशन्स म्हणल्यार एका ताच्या बुकांत आपल्या आवयच्या मरणा विशांत ताणें एक घडीत आपणाक बगुल्लो तो अणभव विवारिल्लो आसा आनी तो म्हणटा, मरण एक दुखेस्त घडीत. म्हजी भाग्यवंत आनी मैपासी आवय हो संवसार सांडून गेली म्हणली समजून हांव रडलो. एका रितीचें अनाथपण म्हाका भोगलें. ह्या संवसारी हांव एकसुरो म्हणले परी एका रितीचें रितेपण म्हाका भोगलें. तरी ह्या दुखाच्या आनी कश्टांच्या भोगणा मदें एका रितीचे बुजवणेची भोगणाय म्हाका जाली. म्हजी आवय ह्या संवसाराक मेली खरें, पूण त्या मुखांत्र सासनीक जिणेक जल्माली. तिचे संवसारी कश्टांचें, दुखाचें, पिडेचें जिवीत संपलें आनी ताचे बराबर नवें समाधानाचें, निरंतर संतोशाचें जिवीत सुरू जालें. तिणें संवसारी जिणेक पाट केल्ल्या वरवीं सर्गी जिणेक मॅट दवरलां. देखून मरण बरवशाचें आनी बुजवण्याचें एक अर्थाभरीत घडीत म्हणून थंयसर सांत आगोस्तीन सांगता. आनी आपणाच्या आवय थंय आपणाक आसलो तो मोग तो व्यक्त करता. सांत पावल ताच्या पत्रांत
कोरिंत घरांक बरयल्ल्या पत्रांत तो सांगता मरणा मुखांतर आमी पुनर्जिवनपणांत वांटेली जाता तशेंच मरण आमकां ह्या संवसारी जिणेतावन एका नव्या जिविताक पाशर जावंक गरजेचो धारवटो म्हण आमकां स्पश्ट करता आनी आमी हर एकले ह्या संवसाराचे नागरीक न्हय मगर आमी हर एकले सर्गेंचे नागरीक आमचें जिवीत ह्या संवसारांत भोव थोड्या तेंपाचें देखून आमी हर एकल्याने हो संवसार सोडून वचोंक आसा पूण आमी सुमया मुखार वेता आसतना आमच्यो बऱ्यो करण्यो घेवन ताचे मुखार आमी वेता आमचे सगळे कूड हांगासर नाश जावन वेता पूण आमचो आत्मो नितळ जावन सुमया सांगाता तो एकवटूंक जाय कित्याक नितळ आत्मो देवान आमकां ह्या संवसारांत धाडटा आसतना आमकां जिवीत दिता आसतना तो दिल्लो आनी तो ताचे सांगाता एकवट आसतना तो नितळ जावन ताचे सांगाता तो एक जावंक आसा देखून आज आमी प्रत्येक रितीन आमच्या भयणी पासत आमी मागया तिणें ह्या संवसारांत आदारले सर्व पातकां देव तिका बक्षून दी तिचो आत्मो तो नितळ जावं दी आनी सुमया सांगाता एकवटून ताच्या त्या परिवारांत सदां काळ जिवोवचे भाग तिका फावो जावं दी म्हणून ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया स्वीकार कर सोमिया हे फळ जिणयेन मोच्या सुखाचे धुळेन पडोन वेच्या पयले कर तूं हे तुज्या मोगाचे दैवीक फुलांचे तुझ्या सैबीक जिणे वरवी मोच्या दैवीक फुलांचे तुझ्या सैबीक जिणे वरवी मोच्या स्नान घे दीस पावोना म्हाका पूण तो इन्कार करनाका स्वीकार कर सोमिया हे फळ जिणयेन मोच्या सुखाचे धुळेन पडोन वेच्या पयले कर तूं ते तुज्या मोगाचे म्हज्या भाव भयणीनो हे म्हज्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सर्व पदवेदार देव बापाक म्हणटा तसलें जा म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या दावाक सिरवेस्पर म्हणून घेव दयाळ बापा आज आमी मातयेक लायता त्या आमच्या भयणी डोरोतिया पासून हो बारीकपणाचो यज्ञ आमी तुका भेटयता तेच्या आत्म्यान कसलेंय पातकाचें खत उरलां जाल्यार दयाळपणी तें धुवन काड आनी तुजें सूख भोगोवंक तिका व्हर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन सर्वेश्वर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आमचीं काळजां उबारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्पद्वेदराने ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो
हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. मरणांतलो जिवन जाल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय बागी पुनर्जिवीत असो बरवसो देलो. मरण कोणाक सुखाना म्हूण आमकां दूख भोगता, तरी अमर जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेश्वरा तुज्या बावर्त्यांचें जिवीत सराणा तें बदलता. हे संवसारांतलें बिडार मोडून वेता आनी सर्गास आसनाचो निवास तयार जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुज्या महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Poet, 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 दरबारांसून सर्वेश्वर तूं, सर्गारी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गे तुका जय जय, सर्वेश्वराचे नामी एका ताका जय. ओ सर्गे तुका जय जय, ओ सर्गे तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जात आसन ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सेसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ने कराराचे हे रगत, पातकाचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारूतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावर तसो गोट परगटुया. जेजू तुझे मरण आमी समरता, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्या सुम्या जेजू आमी वात्रेता. बापा जेजूच्या मरणसो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उड्डो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, अख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगान वाडय. सर्वेश्वरा, तुज्या साकरणे डोरोतियाची काकूळट कर. तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपूण व्हेली. जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली, तशीच ताचे बराबर
ती पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणा सबरवस्त धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगातीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें बरजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतां. आमकां मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जय भगवान धर्मदोता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दे. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू उदय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदरा सोम्या जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाम पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टकल्यान उक्षितांव तशें आमचे बादकां दोश आनी आमकां दाळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर्वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेंचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवास मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप करतेले आमची काकूळट कर. देवाचे शेल्ये संसाराचे पाप करतेले आमची काकूळट कर. देवाचे शेल्ये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दे. हे देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपूण लाभली आमी सर्व सुभागी. म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोच्या देवा जेजू मोच्या राया जेजू मोच्या जीवा मोच्या देवा मोच्या सर्वा जेजू मोच्या देवा जेजू मोच्या राया जेजू मोच्या जीवा
मोजा देवा मोजा सर्वा कैसर वचो सोदन करो उस्वार तुझे लागी आसा सोमिया म्हाका जिवी दिवचे उतार कैसर वचो सोदन करो उस्वार तुझे लागी आसा सोमिया म्हाका जिवी दिवचे उतार जेसू मोजा देवा जेसू मोजा राया जेसू मोजा जीवा मोजा देवा मोजा सर्वा कैसर वचो सोदन करो माय पास तुझीच मोसो सोमिया तुझो मोग मोसो उस्वार जेसू मोजा देवा जेसू मोजा राया जेसू मोजा जीवा मोजा देवा मोजा सर्वा प्रार्थूया. सर्व पदवेदार देवा, डोरोथिया आमची बहीण या संवसाराक अंतरून गेली. आमी आतां भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं तिका सर्व पातकांतली निवारून नितळ कर आनी पुनर्जिवनपणाचो संतोष सस्नाक भोगूंक वर. हो उपकार आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवे. आमेन. आमी सर्व बसया. देवादीन जाल्ल्या आमच्या भयणी डोरोथियाच्या आत्म्याक
7व्या दिसाचे मेस येवच्या सोनवारा ह्या म्हयन्याच्या 20 आनी 4 तारखेर सकाळी 7:15 हांगासर आसतले. आतां सिल्विया संतानेस वेलंकनी वाड्याचे गुरकारन आतां आमच्या भयणीक डोरोथिया हिका श्रद्धांजली पाठयतली. मोगाचेनो आमची मोगाळ भयण डोरोथियासोस देवादीन जाल्ल्या ह्या संदर्भार तिच्या जिविताचेर नदर घालून तिका अंतीम गौरव पटोवच्याक आनी तिच्या मोगाच्या बुजोवच्याक आमी सांगता मेळ्ळ्या. तिच्या मरणा वरवीं दुखेस्त जाल्ल्या तिच्या दुवेक विद्याक, जावय प्रदीपाक, नात्रांक, भाव भयणी, तिच्या पतीच्या आनी तिच्या कुटुंबादारांक तशेंच तिच्या मोगाच्या हांगासर जमलेल्या सर्वांचे नांवे हांव बुजवण पटयता आनी तिच्या मरणा वरवीं कुटुंबांत रितो जाल्लो जागो देव भरती करून दी म्हूण मागता. भयण डोरोथिया हेस फिर्गजेच्या देवादीन लुविसोस आनी देवादीन आग्नेसोसाच्या 9 जाणां भुरग्यां पैकी 6वी जावन आसा. हिचे जनन जुलय म्हयन्याच्या 29 तारखेर 1959 इसवेन जाले. हिचे लग्न मेयाच्या 10 तारखेर 1984 इसवेन मोडीप कैरंगाळा गांवच्या रायमन सोजा लागीं जाल्लें. तिचो पती मुंबयांत वावर करनासलो जाल्ल्यान ती ताचे संगी थंयसर वस्ती करतली. तांच्या लग्न जिवितांत देवान तांकां एक चेडूं भुरगें फोव केलें. तिचे धूव विद्या 7व्या क्लासीन शिकोवन आसतना म्हणजे नोव्हेंबर 18 तारखेर 2000 इसवेन तिचो पती मरण पावलो. त्या उपरांत ती आपल्या दुवे संगी आपल्या माय गांव पाजिंगारान जियोंक लागली. आपल्या दुवेक तिणें बरें शिकाप दिवन भावार्थांत वागयलें आनी जानेवारी 26 तारखेर 2012 इसवेन प्रदीप डिसोजा लागीं लग्न करून दिलें आनी ती तांचे संगी वस्ती करतली. फाटल्या 3 वर्सां सावन विद्या परगांवांत आपलो वावर करतले जाल्ल्यान तिच्या तेगा नात्रांची तिणें मोगान जतन घेतला आनी पोसला. अशें आसता 2020 आनी 4 इसवेन ती एका कॅन्सर म्हणल्या मारेकार पिडेक वळख जाली आनी कश्टाली. थोड्या दिसा पयले तिची भलायकी बिगाडली आनी कालच्या दिसा शेनवारा जानेवारीच्या 17 तारखेर सांजेर 6:06 वरार तिचो आत्मो देवादीन जालो. तिच्या पतीच्या मरणा उपरांत तिच्या पतीच्या आनी तिच्या कुटुंबादारांनी तिका भोव लागसिलो आनी मोगाचो सांगात दिला. फाटल्या 2 वर्सां सावन ती पिडेन कश्टोन आसतना तिची आनी तिच्या नात्रांचे हर एक रितीन जतन घेतल्या आनी 6 रितीन आदार दिल्या. चार्ली अनिता आनी कुटुंबाचो, ज्योती विन्सी आनी कुटुंबाचो, सर्व कुटुंबादारांचो, भुरग्यां पैकी प्रत्येक सावन तिची जतन घेतल्या. क्लेन्सन, क्लेनिसिया आनी विल्सियाचो. आपणाची भलायकी बरी ना तरी भयणीक मोगाचो सांगात दिल्या तिची भयण जेपीन आसो. आयचे मिसाचे बलिदान भेटयल्या आनी दुखेस्त कुटुंबाक बुजयल्या आमचो मोगाळ विगार मानादीक बाप एडविन विन्सेंट कोरिया हांचो मरणाची सर मांडावळ केल्ल्या सांजुजे वाड्याच्या गुरकारनीचो, प्रतिनिधींचो, वाड्यागारांचो, देवस्तुती चलोवन वेल्ल्यांचो, गायन करून मिसाचे बलिदानाचे भक्त सडयल्या गवप्यांचो, मुडीपुतावन येवन अजंत्र केल्ल्या प्रवीण सराचो, सा लोरेन्स बँड विजयडका ह्या पंगडाचो. तिच्या आत्म्याक ससनाचो विशय मागून मिसाच्या बलिदाना हजर जाल्ल्या सर्वांचो हांव तिच्या दुखेस्त कुटुंबातर्फेन उपकार बावडटां आनी फातिमा माये मुखान देव तांचेर विंचणार बेसांवां घालून दी म्हूण मागता. ಸ್ವರ್ಗಕ್ಕೆ ದಾರಿ ನೆರೆಮನೆಯ ಅಂಗಳದಲ್ಲಿ ಎಂಬ ಮಾತಿನಂತೆ ಆಗಾಗ ಬಂದು ಡೊರತಿಯವರ ಯೋಗಕ್ಷೇಮ ವಿಚಾರಿಸಿ ಅವರಲ್ಲಿ ಭರವಸೆ ತುಂಬುತ್ತಿದ್ದ ನೆರೆಹೊರೆಯ ರೂಪಕ್ಕ ಹಾಗೂ ಹೇಮಕ್ಕರವರಿಗೂ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. आखरेक 2 उतरां हांव तिची धूव विद्या आनी जवय प्रदीपा विशयान उलोवंक आशेता. प्रदीप
फिरगजेचो उपाध्यक्ष जावन आपल्या सेवेच्या कामान आनी आपल्या शिक्षक वृत्तेन बिजी असल्यारी आपल्याच आवय सारके तिची जतन साकरीताने केला, मोग आनी हुस्को दाखयला आनी तिका कितें गरज आसा तें सर्व ताणें केला. तशेंच विद्या आवय संगी नातले तरी तिका बऱ्यांतले बरी चिकित्सा दिवची वेवस्था केला आनी मोग आनी हुस्को ताणें दाखयला. ह्या तांच्या बऱ्या मनाक देव तांचेर आशिर्वाद घालून दी आनी तांची मुखली योजना सफळ करून दी म्हूण मागता. देवादीन भयण डोरतियान केल्ली सर पातकां देव बगसून दी आनी तिका सर्गींचे सूख फावो करून दी म्हूण मागया. ससनाचो विशय सरेस्परा तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर फंकय समाधानान ते विशय घेवन दी. आमेन. आम्ही सर्व उभी राहूया. मेल्ल्या कुडीक मातयेक लावन सुखायदो भावर्तांच्या साली प्रमाणे बाळतना धन्या देवाक विश्वासान प्रार्थुया. ह्या आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता ते विनाशी कोड सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवन पुनान अविनाशी करूं आनी दिसोत्मो भगवंतांच्या जम्यांत मेळो. अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवड्याच्या कांदार सासणीक रायच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी भगवंताचो सांगात तिका फावो जाव. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या आदारात येया. सर्वेस्पराच्या दूतानो तिका मेळोन येया. आत्म्याक तिच्या स्वागत दिवून परमेश्वर आदीन तो करा. तुका आपयलो जेजू तुका स्वागत करो. अब्रामाच्या गोपा देवदूत तुका वरपावो. ससनाचो विशय सर्वेस्परा तिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर पागय. देवाच्या भाग्यवंतानो तिच्या आदारात येया. सर्वेश्वराच्या दूतानो तिका मेळोन येया. आत्म्यातेच्या स्वागत दिवून परमेश्वर अधीन तो करा. बहु दयाळ बापा, आमच्या बहिणी सोत्मो आमी तुज्या अधीन करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त संगता पुनर्जीवन ते जातले म्हण तेर भरवशान पात येता. ह्या विनाशी जिवितान तुज्या साकरणे सबार देण्याने तुवें भरले. अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त थंय भक्तांच्या एकवटाची खुणां आमकां दिली. देखून आमी तुका दिन बसता. सर्वेश्वरा, आमचे प्रार्थना तूं काकुळतीन मानून घे. तुज्या साकरणीक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसाव दी भावर्तांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण देशीकर. अशें क्रिस्त सवे पावून तुज्या संगता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदांच काळजी येवं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. मोगाचें आयका. हांगा तावन भायर इगर्जे भायर पावल्या उपरांत आमी सगळ्यांनी वाहनांच्या पुरशावार सिमेस्रेक वचे सर्वांनी शिस्त सांबाळची. देव तू
तुका वैकुंठांत घेवन व्हरून तुझ्या येण्या वेळेर साक्षी तुका स्वागत कर आदे सर्गीच्या जेरुसल्या शेरान देव म्हाका आपयताना राव जेजू तूं म्हजें संगी आयक म्हाका राख म्हाका सोड किदेंच घाली नाका हात धरून व्हर म्हाका तुजे घरी पातकी हांव खंय वचूं ना म्हाका कोण दुसरो तूंच सोम्या म्हजो आसरो सोड तुका सांग सोम्या कोणाक धरूं When my way groweth drear, precious Lord, linger near. When my light is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on. Let me stand. I am tired, I'm weak, I'm worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me on. Dीस म्हजो संपताना देव म्हाका आपयताना राव जेजू तूं म्हजें संगी आयक म्हाका राख म्हाका सोड किदेंच घाली नाका हात धरून व्हर म्हाका तुजे घरी हात म्हजो घट तूं धर धैर्यान तूं म्हाका भर अस्कत हांव पातकी हांव खंय वचूं ना म्हाका कोण दुसरो तूंच सोम्या म्हजो
Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I'm weak, I'm worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me on. Ismoso samtana dev maka apaitana rao Jesu tu mujhe sangi aik maka rak maka son ki din khali naka हात धरून वर माका तुझे घरी हात मोसो घर तुझं थंय रांदूं माका भर अस्कथा पातकी हांव खंय वचूं ना म्हाका कोण दुसरो तूं सोम्या म्हजो आसरो सोड तुका सांग सोम्या कोणाक धरूं When my way groweth drear, precious Lord, linger near. When my light is almost gone, hear my cry, hear my call, hold my hand lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Precious Lord, take my hand, lead me on, let me stand. I am tired, I'm weak, I'm worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand,
प्रार्थूया. सुमया जेजू क्रिस्ता, 3 दीस पणान विषय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे कोण तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडीनी केपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरवोसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थना मानून घे. ह्या फंडान तुज्या साकरणे शांत विषय मेळूं. तुमच आमचे पुनर्जीवनपणाने जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाडान ससनाक प्रकाश बगूंक तिका पावय. तुजी येताय आनी राजभट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या बहिणीक ह्या जिवितांतली आपणास देवान आपयली देखून मातयेची केल्ली तेची कूड आमी मातयेक लायता. पण मेल्ल्यांतलो प्रथम जीवन जाल्लो क्रिस्त आमचे विनाशी कोड आपल्या कुडी सारकी अविनाशी करतलो. देखून आमच्या बहिणीक सुमयेच्या अधीन करूया. सुमी आपल्या शांतीन दिका वेंगो आनी निमाण्या दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या बहिणी पसत आमच्या सुमया जेजू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थूया. आनी म्हणलें, हांव पुनर्जीवनपणाने जिवें. म्हाका सतमनता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सतमनता तो ससनाक मरचो ना. लाजराच्या फंडार तूं रडलोय सुमया, आमची दुखां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केली. आमच्या बहिणीक सासणीक जिवीत दे. आपले पाप रडिल्ल्या सोराक तुवें सर्ग बसयल्लोय. आमच्या बहिणीक तुज्या राजान घे. आमच्या बहिणीक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली. तुज्या भाग्यवंतांच्या जम्यान तिका एकठांय. आमच्या बहिणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान बसली. तिका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय. आमच्या बहिणीच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस जाल्या. वावरताच्या बुजवणेन आनी सासणी जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दे. सुमयान शिकयल्ले मागणे आमी आतां सांगता म्हणया. आमच्या सर्वेश्वरा, आमी तुजे लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या साकरणीची दोरोतियाची काकूळ कर. आपल्या करण्यांची शिक्षा तिका दिवं नाका, कित्याक तुजी कुशी पाळूंक तिका मौन आसलें. खऱ्या बावर्तान हांगा तिका बावर्त्यान एकवट आयली. तेच परी तुज्या काकुळटीन सर्गी देवदूतांच्या वरान तिका स्वागत मेळूं. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. देवा, तूं भक्ती बरीत मागण्यांक कान दिताय. आज भक्ती निकपूंच्या हे तुज्या साकरणी दोरोतियाक विसलेल्या सांगाता सर्गींच्या सुखान वांटो लाभय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. ससना सोविशेव सर्वेस पौरातिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचे पांगय. ससना सोविशेव सर्वेस पौरातिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचे पांगय. तुझी खुशी जाव, तुझी खुशी हांव तुज्या हातान जोडलो माती. जाय कितें तुका कर तूं आतां. तुज्या हातान हांव वळून दिता.
राम